आनी त्यांची मतां घेवन आनी तांचे पयशे घेवन तांकां फटोवंक सोदतात। त्या लोकांनी मात चतूर रावपाची गरज आहा। हे फुडें कांय वचपाचें ना। हे तांचे कडच्यान तांची मतांय घेतल्या आतां जिल्हा परिशद इलेक्शनाक, तांचे पयशेय खातले आनी लास्टाक तांकां कॅट जातले। आमका नाका, आमका नाका, भूमिपुत्र आमका नाका, आमका नाका, आमका नाका, भूमिपुत्र आमका नाका। आतां ही वोट बँक राखतना जें कितें ते करतात इज बॅड इन लॉ। आनी गोंय जें कितें उरलां ते ह्या 2 वर्सांत काबार करून ते वचपाचें आनी गोंयचे जमनीची लूट मारपाक तांणी दार उगडे केल्ले आहा। आनी आमची लेगसी, आमचें दायज हें काबार करपाक तांणी लूट मारपाक हो कायदो हाडिल्लो आहा। फटयला रे फटयले, गोंयकारांक फटयले, फटयला रे फटयले, गोंयकारांक फटयले, फटयले रे फटयले, गोंयकारांक फटयले, लुटले रे लुटले, गोंयकारांक लुटले, लुटले रे लुटले, गोंयकारांक लुटले। हो बीजेपी सरकाराचो एक डेस्परेट लास्ट मिनीट अटेम्प्ट वोट बँक पॉलिटिक्सा खातीर। तांकां खबर आहा की गोंयची जनता तांचेर कंप्लिटली तांचो वाज आयिल्लो आहा, लोकांक तांचो वीट आयला, हे चोर म्हणून फामाद जाला आनी ताजे खातीर ते आतां एक डेस्परेट अटेम्प्ट करून आपली वोट बँक राखपाक सोदतात। आतां ही वोट बँक राखतना जें कितें ते करतात इज बॅड इन लॉ। आनी गोंयचे जमनीची लूट मारपाक तांणी दार उगडे केल्ले आहा। म्हळ्यार आज भायले येवन गोंयच्यो जमनी हाडायतले, गोंयकार रागार जावन तोय हाडायतलो। सो गोंयांत प्लॅन डेव्हलपमेंट म्हणटा तो केन्ना जावचो ना। आनी गोंय जें कितें उरलां ते ह्या 2 वर्सांत काबार करून ते वचपाचें अशें हें लास्ट मिनीट हो तांचो सगळो षडयंत्र आहा। म्हाका दिसना हो षडयंत्र कोर्टान उरतलो, पूण कोर्टा परस चड इट हॅज टू बी टेकन टू द पिपल्स कोर्ट आनी हो आमी व्हरतलेच। म्हाका जाल्यार दिसता हे गांवकारी म्हणटा जो सिस्टम आहा, गोंयकारांक गोंयकारपणाचें जर बीं आहा जाल्यार तें गांवकारीन आहा। एक प्राचीन सिस्टम, हो प्राचीन सिस्टम काबार करपाक आनी जमनी ज्यो गोंयकारांचो एकूच एसेट आनी आमची लेगसी, आमचें दायज हें काबार करपाक तांणी लूट मारपाक हो कायदो हाडिल्लो आहा। हो गोंयकारांक आनी गोंयकारपण विकपाचो कायदो हो लोकांच्या कोर्टान काबार जातलोच। कालुसान सांगला ते भशेन ते कोर्टानूय ते सस्टेन जावचें ना। आनी जे कोण अनसस्पेक्टींग मनीस आहा, जांकां दिसता तेंच्या कानान हे घालूंक सोदतात आनी त्यांची मतां घेवन आनी तांचे पयशे घेवन तांकां फटोवंक सोदतात, त्या लोकांनी मात चतूर रावपाची गरज आहा। हे फुडें कांय वचपाचें ना। हे तांचे कडच्यान तांची मतांय घेतल्या आतां जिल्हा परिशद इलेक्शनाक, तांचे पयशेय खातले आनी लास्टाक तांकां कॅट जातले, जे हाजे पयलीं जाल्लें आहा। आमी हे गोंयकारां कडेन मागतात, जे ते कसले गोंयकार, खंयचे गोंयकार, कोणूय जावं ते जे मतदार आहा तांणी चतूर रावपाची गरज आहा। हें तांच्या कानान घालपाचें एक लेजिस्लेशन एक